क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो तुमकां सुमेस्तां कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक तुमकां स्वागत. कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनला मुखांतर आमी कार्मेलितांची आध्यात्मीक जिन्य विशयंत विवर आनी सडीत जाणवाय दिवंक आमी प्रयत्न करता. आज आमकां आसा वांजेल 6व्या आयताराचो मातेवाचो वांजेल 5वो अध्याय 17 वळीतावन 36 वळी म्हणसर. ह्या सगळ्या वांजेलांत हो एक लांब वांजेल आमकां सुमेस्तांक जेजू आपोवणें दिता एक. तें जावन आसा आमी आमच्या आंतरीक काळजाच्या गुंडायेंत जें कितें जाता तें आमी समजून घेवंक जाय आनी पातकांची पाळां तीं आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत आसात ती आमी हुमटून काडूंक जाय. भायलें वातावरण या भायलो आडंबर या भायल्या रितीन आमी रेग्रो आनी रुली पाळच्यो तें गरजेचें. पूण जेजू कितें सांगता आमच्या जिवितांत आमी आमची क्रिस्ती जिणी जियेत आसतना आपल्या आपोस्तलांक तो कितें सांगता, फारिसेव आनी सादुसेवांच्या की सडीत मापान तुमची जिणी बरी जावंक जाय. कित्याक सादुसेव आनी फारिसेव भायल्या आडंबराक चड महत्व दिताले. नियमा आनी 10 उपादेश ते पाळटाले. पूण तांच्या काळजांत ती आशिल्ली कुसाडाई, त्या काळजांत आशिल्ले ते स्वार्थपण तें लेखीन आसतना तो भायलो आडंबर दाखोवन ते मोइजेचे ते 10 उपादेश देवान दिल्ले 10 उपादेश पाळटा म्हणून ते व्हडा अत्रेगान व्हडा संभ्रमान आपणाचें जिवीत जिवन आसलें. पूण हांगासर जेजू कितें म्हणटा, आमी आमच्या जिवितांत आमी क्रिस्ती जिणी जियोवची म्हूण सांगल्यार जेजू क्रिस्ता बरी आमी जियोवचें. आनी ह्या वांजेलांत जेजू आमकां प्रत्येक तरान 2 विशय आमकां सांगता. ह्या 2 विशयांचेर आमी नियाळ करया आनी उपरांत थोडे ल्हानशे विशय गरजेचे विशय आसात ताचेर आमी जाता जाल्यार नियाळ करूंक प्रयत्न करया. जेजू कितें सांगता, पोरण्या तेस्तामेंतांत 10 उपादेशां मुखांतर मोइजेन आमकां कितें कळीत केलां, जीवेशी मारी नाका, प्रद्वार आदारी नाका म्हणून. पूण जेजू कितें म्हणटा, जर तर तूं तुज्या जिवितांत कसलोय राग तुज्या काळजाच्या कोणशांत आसा तर थंयसर तुज्या जिवितांत स्वार्थाची पाळां आसात तर थंयसर तूं तुज्या भावाक भयणीक मोगान लेखिनाय तर भायल्यो रिती रिवाजी पाळणं कांय फायदो ना. सांगचें तर जीवेशी मारी नाका म्हूण सांगलां पोरण्या तेस्तामेंतांत आनी तें जेजू नव्या तेस्तामेंतांत ती स्विकार करता. पूण हाची पाळां जीवेशी मारी नाका, जीवेशी मारची ती पाळां खंयसर आराम जातात ती आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत. केदळा आमी आमच्या भावातय भयणीतय बरो मनोभाव आसा करिना, मोगाचो मनोभाव आसा करिना, थंयसर आमच्या जिवितांत ती जीवेशी मारची पाळां, जीवेशी मारची बियां आसात ती आमी हुमटून काडूंक जाय. जेजू आमकां आमचें तें आशेता इतल्यांत आमचो स्पिरीट, आमचें काळीज, आमचें खोशेड आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत आमी नितीन आनी माया मोगान जियोवची ती आशा आमी व्यक्त करूंक जाय. जेजू कितें सांगता, जर तर तूं तुज्या भावा विरोध भयणी विरोध कसलोय राग द्वेश आसा तर तुवें तें अर्पोवची काणीक देवाच्या तेंपलांत सोड. पयलें वच आनी तुज्या भयणी लागीं तुज्या भावा लागीं राजी करूंक प्रयत्न कर. आतां राजी करचें म्हूण सांगल्यार कितें, तक्षणा वचोन उलय जाय म्हूण जेजू सांगना, तक्षणा वचोन संबंध सारको करी जाय म्हूण जेजू सांगना. जेजू कितें सांगता, तुज्या काळजाचो दारवटो उक्तो दवर, तांचे खातीर माग. थोडे फावटी काय जाता आमी जाय तितलें प्रयत्न केल्यार थोडे आमचे भाव भयणी आमकां द्वेशितात, आमकां पयस करतात, आमचे विरोध नाका जाल्ले उलयतात, अन्याय करतात आनी तशेंच खंयच्या रितीन भावाक लुकसाण करची, खंयच्या रितीन भावाचें फारचें या भयणीचें फारचें विशयंतच चिंतून आसतात. त्या संदर्भी
तुवें तक्षण वचोन तांचे लागीं राजी जावंक साध्य आसना, कित्याक तांचे थंय कपटपणाची गूंडपणां आसात, ती तांणी हुमटून काडूंक जाय. पूण तुजे बाबतींत तुवें कितें करूंक जाय, तुवें जेजूच्या त्या कुरपेकाल तुज्या काळजाचो दारवटो तुवें उगडूंक जाय. आनी जर तर तूं देवाक काणीक भेटोवंक येताय तर थंयसर तुवें तुज्या जिवितांत अंतस्करणाची झडती करन ती पाळां हुमटून काडूंक देवाची कृपा तुवें मागोवंक जाय. दुसरें जेजू कितें सांगता, प्रद्वार करिनाका म्हूण सांगता. प्रद्वार करचें म्हूण सांगल्यार आमी नीज जावन एकल्याचें जिवीतच आमी पाड करचें. कामोकातायाच्या त्या आशे वरवीं आमी जायते फावटी चिंताव, आमची चिंतना गूंड आसात. आतां जेजून सांगचें कितें, प्रद्वार करचें तें कठिणायाचें फाताक. प्रद्वार करिनाका म्हणटात तें पोरण्या तेस्तमेंतांत आनी तशेंच नव्या तेस्तमेंतांत गरजेचें. आनी हाचे मुखांतर आमी शांतीपणाच्या वाटेक चलोवंक प्रयत्न करता. पूण जेजू कितें सांगता, तुज्या काळजाच्या गुंडायंत जर तर तुज्या कोशेडदांत काळजाच्या आत्मीक गुंडायंत जर तर अश्लील चिंतना आसात, तूं अश्लील चिंतना चिंताय, कामोकातायेची चिंतना चिंतून आसाय आनी ताचे भायर गलीज कामोकायेची पिंतुरां पळयताय, या पळोवंक प्रयत्न करताय, या पळोवंक तुजे थंय आशा आसा म्हणटच जेजू कितें सांगता, तुज्या काळजाच्या गुंडायंत तूं आनिकी प्रद्वार आदारनस आसाय. त्या देखून हांगासर आमी नितळायाचे प्रयत्न करूंक जाय. आमच्या जिवितांत आसले तें खोटेपण, कामोकातायेची ती चिंतना, कामोकातायेची ती आशा, ताचे वयर आमी जैत व्हरून आमचें काळीज आमी नितळ दवरूंक प्रयत्न करचें. म्हणटच ह्या शिकवणे मुखांतर जेजू आमकां प्रत्येक तरान आपोवणें दिता. कितें आमी आमच्या काळजाच्या गुंडायंत कितें आमी चिंताव, करताव, आदरताव, कसलो स्वभाव आमचे थंय आसा तो हांवें नितळ करन थंयसर देवाची कृपा उमाळोवंक हांवें संदर्भ करूंक दवरूंक जाय. आनी उपरांत जेजू मुखार कितें सांगता, जेजू 33व्या बोळीतावन अशें सांगता, पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां, सोपूत घालन दिल्लें उतार मोडिनाका आनी सर्वेस्परा मुखार आण घालन बासायिल्लें फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता, सोपूत घालचो न्हय, आकाशाच्या नांवान सोपूत घालिनाकात, कित्याक देवाचें सिंहासन तें. भुमीचेर सोपूत घालिनाकात, कित्याक देवाच्या पांयांची मणय ती. जेरुजलेमाच्या नांवान सोपूत घालिनाकात, कित्याक व्हड रायाचें शेहर तें. आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सोपूत घालिनाका, कित्याक एकच एक खेस दोवो वाखाळो करूंक तूं शकनाय. तुमचें उलोवणें जाय जंय वय वा न्हय हाचे प्रस सडीत कितेंय आसल्यार तें देंवसारांतावन येता म्हणटा. पळया, आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी सोपूत घालता. हांवें तें करूंकूच ना, देवाच्या नांवे हें करूंकूच ना, खरेंच हांवें करूंकूच ना म्हणून. पूण जायते फावटी आमी हेरांक दाखोवच्या खातीर हांव नितळ मनीस, हांवें सांगिल्लें करचो मनीस, त्या देखून आमी सोपूत घालता. जेजू कितें सांगता, सोपूत घालची गरजच ना, कित्याक जर तर तूं तुज्या काळजांत नितीन आनी सतान चलताय, तुका सोपूत घालची गरजच ना, कित्याक देव तुज्या काळजाचेर दिश्ट घालून तो जाणा तूं खंयच्या रितीन तूं जियेवन आसाय घेवन. दुसरें तुका पातयेनातल्यार तूं भियेनाका, कित्याक देव जाणा तुज्या जिवितांत तूं कशें जियेवन आसाय आनी देवाक कळीत आसचें तें गरजेचें. आमी भायल्यान हेरांक दादोसकाय दिवच्या खातीर, हेरांक एक बरी अभिप्राय दिवचे खातीर आमचें जिवीत आमी जियोवचें न्ही. बगार आमच्या जिवितांत आमी प्रयत्न करूंक जाय देवाच्या दृश्टेन, देवा मुखार म्हज्या काळजाच्या गुंड्यांत हांव कशें जियोवन आसांगी म्हणून. तर म्हणजे म्हज्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा आमी ह्या वांजेलाचेर नियाळ करता आसतना
मागया आमी जेजू लागीं ह्या सव्या आयतारा साद्या काळाच्या सव्या आयतारा आमकां मेळोंक कुरपा आमी आमचे काळजाच्या गुंडायेंत देवाक आसरो करन, देवाच्या कुरपेक आमी आसरो करन आमचे जिवीत संपिकायेन, माया मोगान, संतोषान, देवाच्या आदारान, देवाची ती शांती समाधान आमच्या काळजांत आसा करन आमचे जिवीत जिवंक आमी प्रयत्न करया. ह्या कुरपे खातीर आज प्रत्येक तरान मिसांत आमी वांटो घेत आसतना, मीस आमी भेटयत आसतना मागीर आमी जेजू लागीं आमकां ही कुरपा मेळोंक आनी ताचें धाराळ बेसांव आमचेर वतून आमी जेजू क्रिस्ता बरी जिणी जियोंक ह्या संवसारांत आनी अशें ताची बरी खबर आनी ताणें दिल्लें तें सताक आमी साक्ष दिवन ह्या संवसाराचें मीठ आनी तशेंच ह्या संवसाराचो उजवाड जावन जियोंक प्रयत्न करया. आमेन.